नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात प्रीती डिसूजाचो तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. राज्यातल्या 90 पंचायतींची आर्थिक स्थिती गरीब. पेडणे तालुक्यात 20तल्यो 17 पंचायती गरीब. गोंयांत रातच्या 9 उपरांत चलपी होलसेल बार्रांचेर खर कारवाय जातली. मेनिनो डिसूजा हांचें उतर. आनी बेकायदेशीरपणान विदेशी पर्यटकांक घर भाड्यान दिवपी लोकांक पर्रा पंचायत धाडटली नोटिसा. आनी आतां खबरो विस्तारान. राज्यात एकूण 190 पंचायती आसात. तातूंतल्या 90 पंचायतींची आर्थीक स्थिती गरीब आसा. आर्थीक स्थिती गरीब आशिल्ले पंचायतींक सरकारा मार्फत अनुदान दिले वता. 2009त सरकारान ही येवजण मंजूर केल्ली. अनुदान दिवचे आदी कमकुवत स्थिती आशिल्ले पंचायतींची यादी सरकाराक तयार करची पडटा. अंदूर ही यादी जाहीर जाल्ली असून राज्यातल्यो 90 पंचायती गरीब आशिल्ल्याचे स्पष्ट जाला. पणजेच्यान संजय मुनालीचो रिपोर्ट. Actually, this is the exercise done annually, wherein we identify the weaker panchayats. And when we identify the weaker panchayats, the panchayats are given a special grant towards the salary to be paid to the panchayat staff. Because apart from the secretary, they have got the panchayat staff like clerk and a few. So this year we have identified around 90 panchayats. They are identified based on a certain formula, wherein we compare the income and expenditure made by the panchayats for the last financial year, and based on that we categorize them as the weaker panchayats. And this assistance towards the salary, but we are expecting that the panchayat have to collect the tax, because what we find that panchayats are not very interested to collect the house tax and other type of taxes, and that is one of the factor why the panchayats are supposed to be the weaker, because we are saying that the outstanding due is much more than what they are actually collecting. So we have already instructed the panchayats go for the collection of the tax on the it should be on the higher side. So if they are collecting the tax on as regularly, then I think the bigger panchayats, the number will be reduced. No, especially in the rural areas, especially the talukas like Kandpon, Kepe, Sangye. The thing is, I think the only source of income is the house tax. They don't have any other sources, and therefore they have to give a stress on the collection of house tax. In other areas there is a trade tax and other types of taxes, but especially in these rural areas, what we are saying, purely rural areas, the house tax is the main source of the income. House tax, we are instructing the panchayat that they have to go for the new source of the income. Especially we have started with that new scheme, in the infant development scheme, and our intention is that they have to set up the project like hall or any market project, so that they should get the revenue from this particular project, and therefore they should be self-sustainable, so that they have their own income, and then they will not categorize in the weaker section. What our intention is, they should not be in the weaker section. No, we actually when we are identifying the weaker panchayats, we actually give them the salary to be paid to this panchayat staff. That's all. Besides that, we are giving the matching grant. गोंयांत रातच्या 9 उपरांत चालू आसपी होलसेल बार्रांचेर खर कारवाय करतले अशी शिटकावणी एक्सायज कमिशनर मेनिनो डिसूजा हांणी दिल्या. एकदा दोनदा फायन मारले उपरांत सरळ तिसरे फावट आस्थापनाचो परवानो रद्द करतले अशें तांणी फुडें सांगलां. सध्या गोंयांतल्या सगळ्या होलसेल बार्रांचेर अधिकारी लक्ष दवरून आसात अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. पणजेच्यान RDX खातीर संजय मुनाली. Recently, last month we have come out with a notification. Our main concern is, and we have targeted this liquor wine shops, where you call them wholesale. We received complaints from public saying that these shops remain open in the night. Then those people who drink, they create nuisance to the surrounding. So government, taking into consideration all that, have restricted the timing only up to 9. Additional timing which they should take after 9 to 11, that has been stopped. But those who have already taken licenses, they will continue till March end. So we are not going to give new licenses beyond 11, beyond 9. Sir. One thing we are trying to say is we will be cracking down on all these irregularities. That if it is after 9, they are booked. Say we will book them once, we will find them. Second time again,
and if it is continuously being done, that is, they do it again, third time we'll suspend the license immediately. So we are keeping a track of all these offenders. We have, it is like this, if you try to be proactive also they consider it as harassment. So we don't want to actually do, we have a balance. Wherever we receive a complaint, if my excise inspector from that place does not do it, we have a squad. So you all can phone us, you can phone my office anytime. We say in the night time also, because we can send a squad immediately at that place. So it is not that we are already ready, we are on the spot. So if any complaint comes, we can immediately direct the flying squad to whichever complaint is placed. 100% booking, and wherever we have received a complaint, we have managed to catch the offenders were. Actually, there is sometimes some people sell liquor without license. You must see in these eateries and all, mostly they don't actually take license. If we tell them properly that if you take a license, there is no issue. Second part is beyond the timings, and sometimes even before in the morning also they open. So we crack down on them also. Mostly these migrants and all, they cater to this morning liquor shops. Till wine shops, I think 8 to 9 o'clock at night. And the other restaurants are 9 to 11. Then they can take additional time now 11 to 1. 5 stars, 3 stars hotels and all, they are allowed up to 5 o'clock in the morning. So after 1 we are not going to allow more. That is after March, strictly it will be implemented, because there are already licenses who have taken up to 5 o'clock now. They will continue. Till now, how many licenses have been issued by department to all over the world? Approximately more than 8,000, considering wholesale, retail. पर्रा जाल्ल्या खून प्रकरणावेल्यान पर्रा ग्रामसभेन 2 महत्वाचे ठराव घेतल्यात. तातूंत पर्रा भागात विदेशी लोकांक बेकायदेशीरपणान ज्या लोकांनी घरां भाड्याक दिल्यात तांकां नोटिसा काडपाचो ठराव पंचायतीन घेतला. तशेंच सांता कातारीन कार्लोटा डिसोजा हांचे बार आनी रेस्टॉरंटाचो परवानो रद्द करपाचो ठराव जाला. पर्राच्यान RDX खातीर गौतम शिरोडकार. Today we had a special Gram Sabha to discuss only about this foreign national menace that has happened in a village. During this Gram Sabha meeting, it was resolved to send notices to all the house owners who have rented out their premises to foreign nationals to vacate the said foreign national from their premises on receipt of this notice, as they have not obtained any NOC from the panchayat to sublet their premises to foreign nationals. It is also resolved to send the copy of the notice to the concerned police station and the Honorable CM so that they can verify the documents what these people are holding. The second, we had also received one complaint from the villagers and especially the neighbors of that bar and restaurant. Also taken to send a letter to Santa Catarina Carlota D'Souza revoking her restaurant license with reference to the complaint received from the villagers of Parra against the bar and restaurant. Copy of the same will also be sent to the excise department to take necessary action against the bar and restaurant. We have also found out that her partner is a African national, for which she has no partnership there, nothing is there. This Gram Sabha resolution we will be passing in a panchayat body meeting and then sending the notices and then revoking her license. रिवोक करतले. कित्याक लागून कितें आन्सर तेजो? हे आमच्या हितून हें जावंकूच ना जाल्यार कित्याक? हें गव्हर्मेंटान एक्शन घेवपाचें न्हू मनोहर पर्रीकारान. आमच्या रेस्टॉरंटात जावंकूच ना हे खबरो. तर आमकां कित्याक हें? तुमचे नेबर्स आहा न्हू, तेंच्यानी तुमचेर कंप्लेंट दिल्या. म्हज्या नेबरान कोणें दिवंक ना. तेंचे अशी कॉपी आहा तेंचे कडेन. तेंच्यानी बेश्टे सायनी घेतल्या. काल बेश्टे सायनी घेतल्यात आनी गेल्यात तेंच्याशी. कोणें कॉपी दिवंक ना. सगल्यांक भितर सरल्या ती बाईयो ताई कोणटी आनी तेणी सायनी घेतल्या आनी कोणाक सगल्यांक ती भियेल्यान आनी तेणेन तांकां कितें आन्सर दिवंक जाय म्हणून तेणें तांकां सायनी दिल्या. हे तुमचेर चल्ला, हे जे जाला ते सगळें फॉल्स जालें. हे फॉल्स. हांव इलेक्शनाक बसलेली पळय तेन्ना सावन म्हाजेशी हे म्हाका प्रॉब्लेम जाता. हांव इलेक्शन बसलेली हेचेर इंडिपेंडंट बसलेली त्या पंचायत त्या इलेक्शनाक सावन आयज पासून हांव सफर जाता की म्हजेर कितें तरी घालूंक सोदता. मुखावल्या खबरो पोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. जी फुलां काल देवाच्या पांया कडेन आशिल्लीं
त्या फुलांनी आज तू त्याच देवाची भुई वाडटा. उदकान उडयल्ले प्लास्टीक आमच्यो दर्या देगो पळय कितले बुरश्यो करता. ही माती लागता मोजी माय म्हाका तिची अपूर्वाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले पिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले पिका राखतलो. Under Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996, littering of public places with garbage shall be punished with imprisonment for a term of which may extend to a month, or with fine which may extend to ₹5,000, or with both. Persons in possession of unlabeled and or plastic carry bags less than 40 microns shall be prosecuted under Environment Protection Act 1986. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळटलो. Lucky Enterprises, wholesale and retail shop. Salwar suits, kurti, leggings, nighty. Shop number 1 and 2, Sweet Home Symphony, near New Railway Bridge, Margam, Goa. Contact 9158057860, 9673497222. Lucky Enterprises. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आनी हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आनी धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. विसा उपरांत तुमकां येवकार. पेडणेच्या कोयराच्या संदर्भात कितलेशेच फावटी निवेदनां दिवन लेगीत कोयराचो प्रश्न सोडोवपाक सरकाराक अपयश आयला. पेडणे पालिकेचो कोयर प्रकल्प आसून लेगीत मेळत थंय कोयर उडोवपाचें काम मोठ्या नेटान चल्लां. ब्रेस्तारा आठवड्याच्या बाजाराचो कोयर लेगीत मंगळार मेरेन तसोच उडयल्लो आसा. पेडणे पालिके कडेन हो कोयर उखलून गाडयेंत घालपाक डिझेलाचे पयशे ना. प्रसार माध्यमांनी ह्या बेजबाबदार प्रकाराचेर उजवाड हाडून लेगीत पेडणे नगरपालिका आनी सरकाराक येस येना. पेडणेच्यान RDX खातीर विनोद मेथर. कचऱ्याच्या संदर्भात असो विषय आसा. आमी पावली तांकां निवेदनां दिल्लेलीं आसात. पत्रकार बंधूंक सगळ्यांक टेलिव्हिजनांचेर सगळ्यांक आमी आवाज उठयत आसो तरी ह्या जाणून बुजून कोयर दवरतात काय करतात ते अजून म्हाका कळना ना विशय. आनी हांकां सांगान आमी अक्षरशः थकलेलो असो. तर कित्याक आपली जी पेडण्याची एक जी प्रतिश्ठा आसा ती कित्याक धुळीन मिळोवंक सोदतात हेंच कळना ना. आज कचऱ्या सारको एक सामान्य विशय हांचे कडेन जायना ना. काय जाल्ला तर सध्या कचरा प्रकल्प हो एक नांवांक उबारलेलो आसा असाच म्हणचा पडटला. तर कित्याक हे वतात थंय इल्ली जागी करतात थंयसर आग घालतात. तो कसो एक्चुअली आनी तेंच्या पयलीं खूब कडेन बारीक काय ह्या बांदलेली आसत ती सगळी बंद. म्हणजे सगळे जे हेंचे जे काय योजना आसत ते आज पर्यंत सगळे निष्प्रम ठरलेले आहात कचऱ्याच्या बाबतींत.
आणि कचरो आता एक्झॅक्टली खंय वतयतात खंय? तर आता गावात थंय कर वतयतात. एक जागो आसा तो खंयचे म्हणून जागे सांगाचे तुम्ही बघल्यार आसतले तर वचतात थंय प्रत्येक हलता टर्नाट प्रत्येक टर्नाचेर वखदार तुमकां कर दिसतलो. घाण चालू झाली, घाण येता पाण्याची दुर्गंधी झाली. जर गेले वर्षभर तर पाणी असं पुसान सगळी वाढ लागलेली आहे त्याची गटर झालेलो आणि त्यामुळे जाणं येणं सगळं कठीण आहे. मामलेदारासारख्या तालुक्याच्या प्रमुख ऑफिसाच्या मागे जर अशी परिस्थिती आहे तर अख्या बाकीच्या तालुक्यात बाकीचो तालुको जे गांव असत तेतून काय परिस्थिती झाली असतली ह्याच्यावरून साधारण अंदाज हे येता. ह्याचं लक्ष ना ह्याच्यावर. आणि हे आता ही बिल्डिंग असा ती स्कुलाची आहे भगवती बिल्डिंग. त्या बिल्डिंग भुरगीं जाणार येणारी ह्याच वाटेन जातात कायम. तर तांकां कितको हेचो त्रास जाता तो कोणच विचार करना आणि ते पाणी असंच गळत आसा. ती स्वच्छ असची एखादे आदर्श सगळ्याच्या समोर असतो अशी आमची संकल्पना असा. परत एकदा हांव सूचित करता आमचो कोणाचेर आरोप ना पण वातावरण स्वच्छ असल्यामुळे रोगराई जावची ना. या ठिकाणी कुत्रे येतात, कुत्रे कोणाक चावा शकतात, ते पिसावले असतात, अन्य गोष्टी खूप घडत वयतात. अशी घटना जावप ना. आम्ही सगळ्यांक निवेदनां दिल्ली. आमी आमची विनंती आसा निदान कचरो हो त्याच दिसा उखल्लो जावचो. हेच्या पयलीं सुद्दां नगराध्यक्ष जाल्ले तांणी सुद्दां अशी योजना आखलेली की बेरेस्तारचो कचरो हो बेरेस्तारच उखलप तो आनी शुक्रारा दवरप ना. अशी जर परत सुरवात जर झाली तर खंय तरी स्वच्छ म्युनिसिपालिटी उरतली आणि जो आमचो कचरा प्रकल्प आसा तो खऱ्या अर्थान चालू जातलो. मडगांवात जावपी फामाद दिंडी महोत्सवाक राज्य उत्सव म्हूण मान्यताय मेळची म्हूण यत्न चल्ल्यात आनी सरकारान ताचेर बरो प्रतिसाद दिला अशें रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष दामू नायक हांणी सांगलां. 10 तारखेच्यान मडगांवां सुरू जावपी दिंडी महोत्सवाचे तयारेची नियाळ घेवपा खातीर आपयल्ले बसके उपरांत ते पत्रकारांकडे उलयताले. मडगांवच्यान मंदार नायक. सगळ्यांचे भूषण अशें दिंडी महोत्सव हो 10 तारखेच्यान सुरू जाता आणि मुख्य दिंडी उत्सव असो 15 नोव्हेंबराच्या दिसा साजरो केलो गेलो वतलो. त्या निमतान डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट आणि त्याच बरोबर SP, DYSP, PI, ट्रॅफिक, हेल्थ, PWD अशे सगळ्या इलेक्ट्रिसिटी या सगळ्या ऑफिसरांची संयुक्त बैठक जी आशिल्ली ती मिटींग आमी आज घेतिल्ली आसा. ते मिटींगेंतल्यान एडमिनिस्ट्रेशनाक आमकां कितें कितें लायटी खंय पेटनात त्यो त्याच बरोबर गियर अप करपाक खंय रस्त्याक खंय तरी कोण आसात ते किंवा एम्बुलन्स खंय दवरपाची वॉच टॉवर CCTV स्कॅनिंग हे जे सगळें कितें आसा तें रूट ताजे वर्स पद्दती प्रमाणे जी बैठक जाल्ली आसा. आनी दिंडी हरिमंदीर देवस्थान समितीच्या सगळ्या वांगड्यांनी आज ह्या बैठकींतल्यान दिंडीचो उत्सव सुरू जाला आणि तातूंत तुमचे सगळ्यांचे आनी तशें ऑफिसरांचे सहकार्य जाय. मडगांवची दिंडी ही 104वी दिंडी महोत्सव साजरो करता. गोंयांत थोडे सण आसात तातूंत भितर जांबावलेचो जसो गुलाल, वास्कोचो सप्ता, शिरगांवची जात्रा तशें मडगांवचे दिंडीक एक म्हत्व आसा. आनी त्या दिंडेच्या दिवाळेच्या एंडार म्हणजे कार्तिक चतुर्दशी त्या टायमाचेर ती दिंडीचो समारोप जाता. कार्तिकी महाएकादशीचे निमतान जावपी हो दिंडी महोत्सव आसा ताका राज्य सरकारान राज्य उत्सव अशी मान्यता दिवची म्हणून आमी गेल्या वर्सांतल्यान प्रयत्न करत आसा आनी तातूंत सरकारान सकारात्मक प्रतिसाद दिल्लो आसा आनी येणाऱ्या हातूंत भितर कदाचित तें डिक्लेर बीन जातलें. Annual events of the Madgaon 104 years is completing. As usual, we make necessary arrangement of closing of the road, traffic arrangement, watch tower, CCTV. So, fully everything will go peacefully. मेडिक्लेम येवजणेत सध्या मोठ्या प्रमाणात भ्रष्टाचार चल्ला अशें सांगून बरे संबंध आशिल्ल्या खासगी हॉस्पिटलांकूच मेडिक्लेमा येवजणे अंतर्गत दुयेंतींचेर उपचार करपाक मान्यताय दिल्या असो आरोप काँग्रेसीचे म्हणणारे सुदीप तामणकर हांणी केला. पणजेच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट. दिसा पयली गोवा मेडिकल कॉलेजीन ब्लड स्कॅम जे पळय आसले खंय तरी हेची संपूर्ण सखोल अशी चौकशी करपाक आयज पर्यंत आमी पळयता सरकाराक अपयश येयल्लें आसा. पुणून खंय तरी हेल्थ मिनिस्टर आनी मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरूय ह्या प्रकरणाचेर कशा तरेन स्टेटमेंट काढून खंय तरी एक गोंयच्या जनतेची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता. ह्या गोष्टीचे सिरियसनेस पयले वचना आनी ह्या गोष्टीक लागून सामान्य लोक जे आसा GMCक भेट दिता पळय त्या
लोकांचेर आयज मोठो अतिरिक्त असो बोजा पडपाक लागलेलो आसा. जे विजीट करता रक्त जर तपासपाचें आसा जाल्यार खंय तरी त्या लोकांक भायल्यो ज्यो लॅब आहा थंयसर कॉन्टॅक्ट करून तांकां थंयसर धाडून भायर तांकां थंयसर रक्त तपासून घेवचें पडटा. आनी हितून मोठ्या प्रमाणान एक घोटाळो आसा हे आमी आयजूय परत आरोप करता. कारण ह्यो ज्यो पळय सगळ्यो लॅब हे केल्ले आसा अधिकृत केल्ले आसा तितूनच्यान मोठ्या प्रमाणान खंय तरी हप्ते ह्या सरकारा पर्यंत पावता असोय आमी हांगासर आरोप आयज करता. तर परत एक फावट घेऊया एक ल्हानसो विसव. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. आमच्या भोंवतणी एकठांय जावपी गार्बेजीक आनी कोणूच न्हय आमीच रिस्पॉन्सिबल आसतात. ताका भावल्यार निसळसणीत मनीस उरतलो. घुसपट जमनीची जाल्यार कोण विजवतलो. नितळसाणीन रावप हो आमचो अधिकार आसा, पण त्याच बरोबर ती आमची गरज आनी जबाबदारी आसा. हांव सांबाळचो ना जाल्यार कोण सांबाळतलो. राखपाक गोंयची सोबीत काय कोण वावुरतलो. ही माती लागता म्हजी माय म्हाका तिची आपुरबाय. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. कुडीन येताना देवाक सांगलेले तिका राखतलो. दिसा उपरांत तुमकां येवकार. राज्य सरकाराचे हंगामी पर्यटक शेक धोरण बेरोजगारांची पिळवणूक करपी आसा. गेल्या वर्सा परस अंदूच्या धोरणात कर आनी हेर शुल्क वाडयिल्ल्यान तंबू घालून शेक वेवसाय करपी बेरोजगारांचेर अन्याय जाला अशी प्रतिक्रिया काणकोणा खासगी सुवातेर वेवसाय करपी शेक धन्यांनी दिल्या. सरकारान लोकांचे हित पळोवन जाता तितले बेगीन हे धोरण रद्द करचे अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. काणकोणच्यान बबेश बोरकर. कन्वर्सेशन सीएमा कडेन जाल्लें आसा. डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर टुरिझम मिनिस्टर जाल्ले आसा. सीएमान आमकां जेन्ना आमी मेमोरेंडम दिला आमच्या मुखार सांगलां की तुमकां करपाक जाता. आनी ह्या गजालीक आमकां कोस्टल एमएलए जे आमचे मायकल लोब आसा तांणी सपोर्ट केला. कायतू सिल्वा तेंच्यांनी सपोर्ट केला आनी तेणी सगळे एक्सप्लेन केल्लो आसा. तशेंच आमचे लोकल मिनिस्टर जे आसा तेंच्यांनी भरपूर हेल्प केला. सीएमान मागणी मान्य केला. आमचे सांगला आमकां बळबली करता म्हणून, पूण अजून मेरेन करना. आनी सिजन आतां ऑलमोस्ट स्टार्ट जालो. काणकोण तर इतले इफेक्ट जाला. आमचे कस्टमर येवन भरपूरशे केरला गेले, कोण हंपी गेले. आमचो बॅड रिमार्क पडटा. वर्सान वर्स पालोले आमकां त्रास जाता हांगा. प्रायवेट हो फक्त पावळ्यातूच जाला का बाकीच्या गोंयभर जाला. ऑल ओव्हर. आनी डिमांड कितें आहा तुमची? आनी कितें उरल्या? आनी गव्हर्मेंटान सगळे डिपार्टमेंटाक नोटिफिकेशन धाडचें की आमकां 7 दिसां भितर लायसन्स दिवचें म्हणून. आयदर रिजेक्ट करचें नाजाल्यार 7 दिसां भितर लायसन्स दिवचें, जेणे करून आमकां बेगीन स्टार्ट करूंक मेळटा. गव्हर्मेंटान जर समज डिसिजन फायनल जर करीत जाल्यार आमकां फुडें वचपाक मेळटलें. नाजाल्यार ते फुडें वचचें ना. आनी म्हणूनच आमी गव्हर्मेंटाक सांगपाक सोदता सद्याक आमी एक 10 तारीख म्हळ्यार आमी वाट पळयतले. नाजाल्यार आमची सगळ्यांची तयारी आसा आतां कोर्टान वचपाची. कित्याक कोर्टान आमकां जे आमी टुरिझम एक्ट स्टडी केला त्या हेजेन कोर्टान आमकां तशें केल्यार आमकां फायट केल्या चान्सीस आसा. फीज वाडयल्या, डिपॉझिट घेतात. मेन आसा फीज फॅक्टर आसा तो प्रेझेंट आसा तो फीज फॅक्टर आसा. आनी आमचे इतले मेंबर आसा 400 मेंबर आसा
जाल्यार तांकां आमकां प्रायवेट प्रॉपर्टीक सेपरेट टॅक्स पॉलिसी करची म्हणून गव्हर्मेंटा कडेन मागता. आमकां कॉन्फिडन्सान घेवन पॉलिसी करची अशें गव्हर्मेंटा कडेन मागता. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या कला क्षेत्रात वावुरपी कलाकारांनी गोंय कलाकार मंच स्थापन केला. चित्रपट, नाटक, संगीत, टेलिव्हिजन अशा वेगवेगळ्या क्षेत्रातल्या सुमार 150 कलाकारांनी हे बैठकेक हाजिरी लायिल्ली. चित्रपट, नाटक, संगीत, टेलिव्हिजन ह्या क्षेत्रात कोंकणी कलाकारांकडेन आड नदर जाता. तशेंच गोंय शालनाची अकादमी आसूनय ह्या कलाकारांच्या प्रतिभेक उर्बा मेळना. देखून कोंकणी कलाकारांक न्याय मेळोवन तशेंच संघटीतपणान लढो दिवपाक गोंय कलाकार मंचाची स्थापना केल्या अशी माहिती मंचाचे निमंत्रक पूर्णानंद च्यारी हांणी दिल्या. पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. गोवा कलाकार मंच या नावान गोंयच्या विविध संगीत, नाटक, फिल्म, सूत्रसंचालन, एकपात्री प्रयोग कला अशा विविध कला क्षेत्रातल्या कलाकारांचो एक संघ आसचो, मंच आसचो. ह्या नदरेंतल्यान विचार विनिमय करपाक आमी हालींच फोंड्या मेळ्ळे आनी हो मंच घडला. त्याच्या माध्यमांतल्यान कलेक पोसवण मेळटा. उपशास्त्रीय संगीताच्या माध्यमांतल्यान कलेक पोसवण मेळटा. तियात्र जावं, गाथा, संगीत जावं, वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्यान कलेक पोसवण मेळटा. ते मेळटा ते विशीं आमकां समाधान आसा. पूण जे मेळना आनी खूब वर्सां जालीं मेळूंकूच ना, हाजे खातीर खास करून कोंकणी कला हाजे कडेन दुर्लक्ष जाला अशी आमची भावना. हे नदरेन काही मागणी करपा खातीर कांय पॉलिसीज सरकारा कडेन धोरण निश्चित करून घेवचे. सरकारा कडेन मागणी करून जी भास निक्ती उबी जावंक शकता ती कलेच्या माध्यमांतल्यान एक फुलची, समृद्ध जावची, हे खातीर गोंयचे कलाकार एकठांय जाल्या आनी सकारात्मक नदरेन मागणी करतात. कला अकादमीचे वतीन 33वा सुरश्री केसरबाई केरकर यादिस्तीक सुवाळो अंदू 8 सावन ते 10 नोव्हेंबर मेरेन नामनेचे कलाकारांचे हजेरीत मनयतले. कला अकादमीचे अध्यक्ष आणि आमदार विष्णू सुर्या वाघ हांणी ही माहिती दिल्या. शुक्रारा 8 तारखेक वाघ हांचे हस्तुकी ह्या सुवाळ्याचे उक्तावण जातले. पणजेच्यान संजय मनोली. पूण आमी लक्षांत दवरपाक जाय की हिंदुस्थानी शास्त्रीय संगीताची एक सगळ्यांत व्हडली एक्सपोनंट म्हणजे बायलां मदीं जर अग्रपुजेचो मान हो कोणाक मेळ्ळो आसत जाल्यार तो सुरश्री केसरबाई केरकर हांकां मेळ्ळो. भारत सरकारच्या पद्मभूषण ह्या किताबाच्या भायर वचून सुद्दां संगीत नाटक अकादमीची प्रमुख आचार्या ही फेलोशीप, महाराष्ट्र सरकारची प्रमुख राजगायिका हो किताब आणि तेजे भायर कलकत्त्याच्या सृजन सोसायटी तर्फे खास महाकवी रवींद्रनाथ हांणी तिका सन्मानीत करून दिल्लो सुरश्री हो किताब. हेज्या खातीर केसरबाईचें योगदान हें खूब म्हत्वाचें. 1977 वर्सा केसरबाई ह्यो आमकां सोडून गेल्यो आनी तेजे नंतर तांची याद ही सदांच कायम उरची, चिरंतन उरची आनी तेंच्या खातीर सुराचें एक स्मारक हें कायमचें उबारलें वचचें हे खातीर कला अकादमीन सुरश्री केसरबाई केरकर स्मृती संगीत समारोहाचें आयोजन केलें आनी अंदूचो समारोह हो 33वा ह्या माळेंतलो समारोह जावन आसा. भारता मदीं जे कांय प्रमुख महोत्सव आसात तांचे मदीं सुरश्री महोत्सवान नामना जोडलेली आहा. जशें तानसेन संमेलन जाता, सवाई गंधर्व महोत्सव जाता, गुणिजन संमेलन जाता, कालिदास समारोह जाता इंदूर, तेच भशेन गोंयचो सुरश्री फेस्टिवल हो एक व्हडलो संगीत महोत्सव अशें म्हणून वळखतात सगळे. आनी अंदू सुद्दां कला अकादमीन आपली परंपरा कायम राखतना संपूर्ण भारतांतल्यान हिंदुस्थानी संगीताचे जे जे एक प्रमुख असे एक्सपोनंट आसात तांकां अंदू सगळ्यांक हांगा आमंत्रीत केल्ले आसा आनी कलाकाराचो एक व्हडलो व्यापक असो पट, अत्यंत मनोहारी असो पट ह्या संगीत संमेलनात अंदू दिसपाक. निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. राज्यातल्या 90 पंचायतींची आर्थिक स्थिती गरीब. पेडणे तालुक्यात 20तल्यो 17 पंचायती गरीब. गोंयांत रातच्या 9 उपरांत चलपी होलसेल बार्रांचेर खर कारवाय जातली. मेनिनो सुजा हांचें उतर. आनी
बेकायदेशीरपणान विदेशी पर्यटकांक घर भाड्यान दिवपी लोकांक पर्रा पंचायत धाडटली नोटिसा. इताचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.